परवा आयतारा दनपरा अड एजवरार आमी ह्युमॅनिटी तर्फेन कारुण्या स्पेशल स्कुलाक भेट दिता. तुम्ही आमचे संगता या स्पेशल स्कुलाक भेट दिवंक अवकाश आसा. ही विशिष्ट भुरगीं तांचे लागीं कुडीचे आनी मोतीचे ऊण असल्यारी जायते हेर गूण आसात, तालेंता आसात. वेगळीच सकत आसा प्रमुख जावन ही भुरगीं भोस मुग्ध. वही ह्या भुरग्यांची जतन करूंक वडिलांक आनी शिक्षकांक बिलकूल त्रास आसात, पूण हे एक मिसांव आनी कंडीस जावन ह्या सेवेक आसतले देवाचे बेसांव. ह्युमॅनिटी संस्थो ह्या इस्कॉलाक दान हातांतर करता आनी थंयसर असल्या भुरग्यांक मनोरंजन दिता, तशेंच तांकां खाणीक दिता. तुमकांय ह्या भुरग्यां विशीं आनी ह्या इस्कॉला विशीं आबिरूस आसा तर तुमी आमच्या संगता मेळी येता. उडपी मलपेंत हे इस्कॉल आसा. इस्कॉलाच्या फाटल्यानच बीच आसा. बीचान ती इल्लोसो वेळ पाशार करी येता. रंदवैगी फळ वस्तुगी, ग्रोसरी वस्तुगी, तांदूळ नारलगी ह्या इस्कॉलाक दान दिवी येता. तांच्या दनपरांच्या जेवणाच्या खर्चाक सहाय्य जातले वा पैशां रुपयी ल्हान गुटाची वंतिगे दिवी येता वा दाना विणी मोग दवरून ह्या भुरग्यां संगी मेळोवन खेळोवन तांकां खुश करी येता. कोणी आमच्या बराबर येतात तर आमकां जरूर व्हॉट्सअपा मुखांत फाल्यां शनवारा सांजे भितर तिळसिया. आज पडुमार नाडांत बड्या रहीत घरच्या येवजणेचे फर्स्ट फ्लोराच्या 5 घरचे लिंटलाचे काम जावन आसा. मार्च महिन्या भितर 20 घरांचे उद्घाटन करची उर्बा आमची. 20 दुबळ्या असाय कुटुंबांक हांगासर बिडार लाभतले. सुमार रुपये 2 करोडांचे हे येवजण जावन असून येदळूस पैशे आनी वस्तू रुपार रुपये 1.5 करोड दान ह्या येवजणाक लाभला. हर एका घराक दानी लाभल्यात, पूण बिल्डिंगाचे काम सोंपल्या उपरांत हेर जैतो खर्च आसा. एक व्हड खर्च म्हळ्यार भोंवतणी दोऱ्याचो खर्च. भोंवतणी दोरोबांची गरज आसा आनी ह्या कामाक सुमार रुपये 8 लाख खर्च पडटा. कोणी दानी आसात तर तांणी मुखार सरी येता. कोणी कॉन्ट्रॅक्टरांचे टीम वा मेस्त्री हेल्पर आसात तर श्रमदानाकी हांगासर अवकाश आसा. प्लास्टरींग आनी फतोरबांचे काम चलोवन आसा. तशेंच कोणी वस्तू रुपारी फतोर रेंव लोंकड सिमेंट अशे दान दिवंकी अवकाश आसा. ह्या सर संगती खातीर तुम्ही आमकां व्हॉट्सअपा मुखांत संपर्क करी येता. आमचो व्हॉट्सअप संको 9480202011. देव बरें करूं.